आमकां सांगलेलें कितें ना कितें तरी आमी तुमकां 6 तारखे पर्यंत सांगता. आतांच हांगा येवचे पयलीं प्रायम मिनिस्टर ऑफिसाक हांवें स्वता फोन केला. माननीय प्रिंसिपल सेक्रेटरी मुखर्जी, देवाशीष मुखर्जी जी प्रायम मिनिस्टर ऑफिसां आसा तिणें एश्युरन्स दिलां आज प्रायम मिनिस्टर ऑफिसांत येता. आज प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिसांत येता आनी प्रायम मिनिस्टराच्या माध्यमांतल्यान ह्या 3 ते 4 दिसांत 15 तारीख पर्यंत अपॉयंटमेंट मेळपाची शक्यता आसा. हांव एश्युरन्स घेतला तेजे कडच्यान की म्हाका खंयच्याय परिस्थितीत 20 मिनटां तांचो टायम जाय, एलॉंग वीथ 2 खासदार, 3 खासदार, त्यानंतर MGPचे मायनींग एरियेंतलो आमदार आनी BJPचे मायनींग एरियेंतले आमदार. आनी हे गोश्ट ह्या येता त्या 16 तारखे पर्यंत जातली अशी म्हाका दिसता. आनी त्यानंतरूच जे एश्युरन्स ताजे कडच्यान कितें मेळटा तें येवन तुमचे कडेन हांव एक आमकां कितें दिसता जाणा, विनंती करची अशी. फटींगपण कोण करता? खासदार करता. आमचे फटींगपण खंय ह्या आमच्या खासदारांक, मंत्री, मिनिस्टरांक ते किंमत आहा काय ना? लोक बाबा तळमळटा. दुसरें कितें, आतां गोवा गव्हर्मेंटाच्या मिनिस्टराकूच पटोवन दिता न्हू ते. श्रीपाद क्लोजस्ट आसतना ते दुसरे कडसून वचपाचे प्रयत्न करता, आपल्या तरेन आपल्या मनशा कडसून.